टुगेदर फॉर माधवी मुवमेंट हेका लागून जमलात कारण आमकां NIO जी आसा आमची जी आमच्या टॅक्सेचेर चलता सगळे आनी तरी आसतना आमचे कडेन गद्दारी केल्ली आसा. इन शॉर्ट तुमकां एक रिवर कितें आसता ती सांगता एक्सप्लेन करता जे आमकां नंदकुमार सरान सांगिल्लें. मनशाच्या बॉडीच्या भितर जशें ब्लड सर्क्युलेशना खातीर शिरा आसतात जेजून मनीस जितो उरता सेम थिंग न्हंय ही ह्या जमनीचे वॉटर बॉडी लेवल प्लस झाडां पेडां जीव जंतू हांकां सुरक्षीत आनी जिवीत दवरपा लागून ह्यो न्हंयो एक्टिवेट आसतात. आनी ज्या पद्दतीन आतां कर्नाटकाक जर न्हंय डायवर्ट जातात जाल्यार हांचे मनशाचें जिवन काबार जातलें. झाडां पेडां काबार अशी ऑलरेडी BJP गव्हर्मेंटान केल्ली आहा दोंगर बीन तेतूंक आशिल्लें घट्टण जातलें. हांव सरळ हे शब्द वापरता कारण तेमी स्टार्ट केला. आज 30-35% वोटींग पर्संटेजीचेर तो आज पुराय गोंयांक काबार करपाक लागला आनी आमी तांकां ब्लेम करतात कारण आमकां हें सोंसपाचें ना. तेणें सरळ कर्नाटकाचो जो काँग्रेस गव्हर्मेंट आहा तोय हांगा तेजी हांगा पार्टी तीच करता. कांयच मुवमेंट ना अगेन्स्ट हे. सो आतां आमी गोंयकारांक चिंतपा जाय. आमी जे आतां घरा कडेन बसून आतां न्यूज पळयतात आनी ते करतले म्हणटात तांकां म्हाका इतलें सांगपाचें आसा की आमी आमची भुरगीं आमचे सगळे काबार जाय पर्यंत आमी पांयाचेर पांय घालून फक्त न्यूज पळयतले काय आमकां आतां भायर सरपाक जाय. हो कळसा बंडोरा प्रोजेक्टार आमकां फुडलीं काही वर्सां नंतर आमची हांगा झाडां दिसची ना खंयचें कांयच उरपाना. आनी आमच्या CMाक सांगपा आहा कळ्ळें. सनबर्न जातलें ना जातलें तुमकां कोणा प्रश्न आसा असो प्रश्न केलो ताणें सनबर्न केलो. आतां तो सांगता न्युक्लियर प्लॅंट जावचो ना. आमी तुजेर खंयच्याय पॉयंटाचेर बिलीव करूंक शकनात कारण तूं म्हणटालो तो कितें हें गोंयकारां सगळ्यांक खबर आहा. तुजेर विश्वास दवरून आमी कशेंच वोगी रावूंक शकनात कारण तूं खंयचेच आपली एक कमिटमेंट कंप्लीट केल्लें ना. तेन्ना म्हाका इतलें सांगपाचें आसा आमी आज हांगा आयलात आमचे सगळे काम धंदे सोडून हाका प्रोटेस्ट करपा लागून आनी सगळे गोंयकारान आनी रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटान आमकां सपोर्ट करपाची. ना जर जाल्यार सगळे काबार जातले. ही आमची जी टुरिजम हे आसा स्पॉट आहात हे आमचे गोंय एक टुरिजम हे जाल्ले आहात ते काबार जातले. तेन्ना मागता सगळ्यां कडेन सगळे भायर सरात आनी ह्या प्रोजेक्टाक अपोज हाडात स्टॉप करात. आमी गोंय सांबाळया आमी गोंय एकठांय दवरया. देव बरें करूं.